टॅलेंट्स न्यूझीलंड आणि कोंकणी संसार हानी मानून हाडटात एक अपूर्बायेचो ऑनलाईन नाचपाचो स्पर्धो सोलो आणि ड्युएट. नाचपा नेसनान तयार जाया तुमच्या संगत्याक घेऊन मुखार या. तुम्ही नाचा आणि एरांकी कळया. कोंकणी भास आणि कोंकणी नाच. कितली अपुरबाय कोंकणी संवसारांत. करो तुमच्या टॅलेंटांक. घेऊन आयला नाच नाच नाचपा दाबाजो. गळाई करिनाकात. विजयदची 11ची तारीख जानेवारी 9, 2021. सडीत विवरा खातीर कोंकणी संसार पेज लाईक आणि फॉलो करा. So get on the dance floor and groove to the Konkani music. हो दबाजो गर्द करया नाच नाच नाचपा दबाजो. नसो खुशालचया नाचपान वेदी तिरंगा करा. कमल तुमचे हालून पावला जेलो गुदोन बगना रावले ते फुलया. एक नाच सुचोता एक नाचपी उदेता. Nas, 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 pada bazo. Nas, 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 pada bazo. Nas, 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 pada bazo. Nas, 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 pada bazo.